नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आध्यात्मीक सशक्तीकरण हेच खरें सशक्तीकरण आसा आनी आध्यात्मीक मुल्यां रुजोवपाची गरज आसा हाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भर दिला. आध्यात्मीक मुल्यांच सगळ्या धर्मांतल्या लोकांक एकठांय बांदता अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. नवी दिल्लीत ब्रह्मकुमारींनी भारत मंडपम हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत राष्ट्रपती मुर्मू स्वच्छ आनी निरोगी समाजा खातीर आध्यात्मीक सक्षमीकरणाच्या राष्ट्रीय प्रक्षेपणा वेळार उपस्थितां कडेन उलयतालीं. तरणाट्यां मदीं आध्यात्मीक मुल्यां रुजोवपा खातीर वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्ल्या खातीर राष्ट्रपती मुर्मू हांणी ब्रह्मकुमारींचें कौतुक केलें. बायलांच्या फुडारपणा खाला ब्रह्मकुमारी संघटना ही संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली आध्यात्मीक संघटना आसा अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. भारताचें पारंपारीक ज्ञान, विचार, भलायकी आनी सांस्कृतीक चैतन्य हाचे कडेन संवसाराचें सदांच लक्ष आसता अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. कर्नाटकांतल्या बेळगावी हांगा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ट्रॅडिशनल मेडिसीन हांगा ते उलयताले. पारंपारीक वखदां पद्दती आनी ताचे वयल्या संशोधनाचेर तांणी भर दिलो. अशा तरेचो समाजाक फायदो जातलो अशें तांणी म्हळें. संशोधन आनी विकासाच्या गुंतवणुकेच्या म्हत्वाचेर भर दिवन तांणी म्हळें की भारत जागतीक पावंड्यार संशोधनाचें केंद्र म्हूण उदेवपाक येवपाक तयार आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारताची उद्दिश्टां साध्य केल्या उपरांत भारत म्हत्वाची भुमिका निभायतलो अशें तांणी म्हळें. देखून प्रत्येक नागरिकान सक्रीय भुमिका निभावची अशें आवाहन तांणी केलें. योग, सिद्धी आनी हेर पारंपारीक ज्ञानान आधुनीक जिवनशैलींत उप्रासलेल्या आव्हानांक फुडो करपाक मजत जाल्या अशें धनखड उलयले. देशाच्या प्रगती खातीर आनी समृद्धी खातीर प्रत्येक व्यक्ती, समाज आनी देशा मदीं निरोगी गूण आसप गरजेचें अशें तांणी म्हळें. आदले प्रधानमंत्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांच्या पुण्यतिथी निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर्गां ओंपलीं. सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी नेहरूक आदरांजली ओंपल्या. काँग्रेसीचे ज्येश्ठ फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे, पक्षाची ज्येश्ठ फुडारी सोनिया गांधी आनी हेरांनी नेहरूक तांच्या 60व्या पुण्यतिथीच्या आदरांजली ओंपली. लोकसभा वेंचणुकेंत विक्रमी मतदान जाल्ले खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अनंतनाग राजौरी हांगाच्या मतदारांचें अभिनंदन केलें. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी तांचो उत्साही सहभाग तांच्या लोकशाय भावनेचो जितो जागतो पुरावो अशें म्हळां. अनंतनाग राजौरी लोकसभा मतदारसंघात 54.84% मतदान जावन नवो विक्रम जाला, जो फाटल्या 35 वर्सांतलो सर्वाधिक आसा. नवी दिल्लीत आयुष मंत्रालयान ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद हांगा जनरल इन्शुरन्स कंपनी आनी आयुष हॉस्पिटलांच्या मालकां खातीर संवेदनशीलता कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळीचो हेत फक्त लोकांक आयुष उपचारांची सुलभता आनी परवडणारी क्षमता वाडोवपाचो न्हय, तर देशांतल्या भौशीक आनी खासगी आयुष हॉस्पिटलांच्या विमो संरक्षणा खातीर सुसूत्रता हाडपाचो आसा. नियामक चौकटीचेर ह्या कार्यावळीत चर्चा जातली आनी भलायकी विमा येवजण्यांत आयुष उपचारांक मुखेल प्रवाहात हाडप तशेंच आव्हानां आनी संदी ह्या दोगांचें निराकरण करपाक, मुखेल भागधारकां मदीं संवाद सुलभ करपाक आनी धोरण समर्थन हे विशय आसात. चर्चेत येवपी हेर मुद्दे म्हळ्यार आयुष क्षेत्रांतलो विमो संरक्षण, विमो क्षेत्रा खातीर मानक उपचार मार्गदर्शक तत्वां, आयुष हॉस्पिटलांचे संभाव्य उपलब्धी आनी तांचे येस हे आसात. हे वेळार उलयतना आयुष सचीव वैद्य राजेश कोटेचा हांणी हो दीस आयुष आनी विमा संरक्षणा खातीर म्हत्वाचो आसा अशें म्हळें. विमा तज्ञांच्या कोर ग्रुपाचे अध्यक्ष प्राध्यापक बेजोन कुमार, AIIAची संचालक प्राध्यापक तनुजा नेसारी हांणी आपले विचार मांडले. रेमल चक्रीवादळ आतां तीव्र चक्रीवादळ नासून तें मातशें कमी प्रमाणांतलें चक्रीवादळ जालां अशें NDRFचे DIG मोहसेन शाहिदी हांणी म्हळां. कारण वाऱ्याचो वेग आदीं वराक 110 ते 120 किलोमीटर आशिल्लो, तो आतां वराक 60 ते 70 किलोमीटर इतलो जाला अशें प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना शाहिदी हांणी सांगलें. ही एक व्हड थाकाय आसा आनी आज सांजे मेरेन हें आनिकूय कमी जावं येता अशी अपेक्षा आसा अशें तांणी म्हळें. कोलकाता हांगा वणत कोसळून एकलो सोंपलो आनी बचाव कार्य आनी मदत करप नेटान सुरू आसा आनी NDRFचे 14 पंगड पश्चीम बंगालात व्हड प्रभावीत वाठारांत तैनात आसात आनी 6 SDRF पंगडूय मजती खातीर तैनात आसात अशें तांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.